बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्याचं एक वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. भाऊन आणि बहिणीनो, आज जाकोब आपोस्तलाचे फेस्त आम्ही संभ्रमताव. जेबेदेवचो पूत हो जुआव आणि जाकोब जेबेदेवचे पूत आणि समयान तांकां तसो पाटलाव करूंक आपयल्या वेळार तक्षण तांणी आपल्या बापायक सोडणो जेजूचो पाटलाव केल्लो. आनी होसो जाकोब आपोस्तोल आपोस्तलां पैकी मार्तीर मेल्ल्यांतलो प्रथम. आज तसो उडास करता आसतना आमी समयाचे शीस तसो लक्षिल्ल्यान पाटलाव करूंक हो आपोस्तोल आमकां जेजू लागचें मागोन धाडून दी. आज प्रत्येक रितीन आमी सर्व मालगड्याचो उडास काडतांव. मालगड्या खातीर, प्रायवंता खातीर आमी मागतांव. ह्या मिसा वेळार आमच्या कुटुंबांतल्या आमच्या घरच्या सर्व प्रायवंता पासून आनी हांगा जमलेल्या समेज समार प्रायवस्ता हांगासर आयल्यान तांचे पासूनय ह्या मिसा वेळार आमी मागया. आमची पातकां वळखून सांगात आमी म्हणया. हांव पादकी सर्पदुर्गा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव स्मरण सांगता. मनांत चिंतून, तणांत उच्चारून, वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बवड अपराध. ह्या पसत देवस्थांत अंकवार मरये सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस प्रा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्प दुवेदार देव आमची काकुळत करूंक आनी आमची पातकां बुगसून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावो. आमेन. पदवीधरा सासनाच्या देवा, आपल्या रक्ताची मोहर घालून जेजूक साक्षी दिवंक तुझ्या धर्मता भितरलो पयलो भाग्यवंत जाकोबाक तुवें विसलोय. ताचे साक्षे वरवीं लज आनी भिरंती भेणे भावार्थ परगट वसरोंक आमकां धैर्य मेळ्ळो आनी ताचे विनवणेन सगळी पवी सभा शांतीन आनी सवस्कायेन तुजी साखरी करूं. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या समय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता सस्नाच्या सस्ना. भुरग्यांनो, म्हजे आयका. कित्याक हांव तुमचो बापूय. हांव तुमकां सांगता तें खरां आनी तुमी सुरक्षीत आसतल्यात. कित्याक भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय म्हूण सर्वेस्पुरान आदेश दिला आनी पुतांनी आपल्या आवयची हक्कां मानून घेवंक जाय म्हूण थारायलां.
जो आपल्या बापाईक मान दिता तो आपल्या पदकांचे फारीक फोन दिता, जो आपले आवईक मान दिता तो दिर्वें जमयतल्या मनशा परी, जो आपल्या बापाईक मान दिता ताका ताच्या खाशा भुरग्या उदेशी संतोष मेळटलो, आनी तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव तें आयकतलो। जो आपल्या बापाईक मान दिता ताका लांब आवक मेळटलें, जो सर्वेस्पराक विधेय जावन चलता तो आपले आवयक संतोष बरीत करता, आनी साखर धनियांची सेवा करता ते भाशेन आपल्या आवय बापायची तो सेवा करता। तुज्या बापायचो आशिर्वाद तुजेर पडचे खातीर सब्दान आनी खरनेन ताका मान दी, कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांचें घर तीर करता, आनी आवयचो शिराप ताची बुन्याद हुमटून घालता। तुज्या बापायक अकमान सोसूंक मेळटना बडाय करिनाका, तुज्या बापायचो अकमान तुजो गौरव न्हय। एका मनशाचो गौरव ताच्या बापायक दिल्ल्या मानाचेर अवलंबून आसा, आनी आवयची अवमर्याद भुरग्यांक लज। म्हज्या पुता, तुज्या बापायचें उतार प्रायर तसो सांबाळ कर, तो वाचता पर्यंत ताका दूख दिनाका, ताचें गिन्यान अस्कत जायत जाल्यारय तूं ताका सोसणिकायेन समजोवन घे। तुका भलायकी आनी घटाय आसा म्हूण ताची बेपारवी करनाका, कित्याक बापायक दाखयल्लो मैपास केदींच विसरोन वेसो ना। बगार तुज्या पातकांचें फारीकपण दिवंक तो तुका उपकार पडटलो। तुज्या कश्टांच्या दिसा देव तुजो उगडास करतलो, वतांतल्या हिमा भाशेन तुजीं पातकां वितळतलीं। जो आपल्या बापायक सांगता तो देव निंदा करत्या सारको, आनी जो आपल्या आवयक दूख दिता ताचेर सर्वेस्पराचो शिराप पडटा। देवाचें उतार हें। Ritnyaru dhanani om tati
प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता उपरांत शिस फुडें येवन जेजू लागीं विचारी लागले तूं तांचे लागीं वो परेनी कित्याक उलयताय ताणें तांकां जाप दिली कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचे गूट समजूंक तांकां फावो जाला तांकां फावो जावंक ना ताचे लागीं आसा ताका बरोवन वमत सर दिताले आनी जाचे लागीं कांय ना ताचे असलेले सयत काण व्हरतले देखून हांव तांचे लागीं हो पारणी उलयतां कित्याक ते पळयतात तरी तांकां दिसना आनी ते कान दितात तरी तांकां आयकना वा समजना पूण भागी दिश्ट आसलेले तुमचे दोळे आयकूंक सकत आसलेले तुमचे कान सतस हांव तुमकां सांगतां सभार प्रभादी आनी भाग्यवंत तुमी पळयतात तें पळयंक आशिल्ले पूण तांकां पळयंक मेळ्ळें ना आनी तुमी आयकतात ते आयकूंक आशिल्ले पूण तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना देवाचें उतर हें जिजू बळकतय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो फाल्यां 26 तारीख 26th of July आनी फेस्त सांजोकी आनी सांतानाचें आनी त्या संदर्भार आमी आज ब्रेस्तार दीस हांगासर पुणशेतांत मलगड्यांचो दीस म्हणून नमयरला प्रायवंता खातीर आमी मागचें तांकां उमेद दिवची आनी बाळूक जेजूची आशिर्वादां प्रत्येक रितीन आमच्या घरच्या आमच्या फिरगजेंतल्या आमच्या वाड्यांतल्या आमच्या समाजांतल्या प्रायवंताचेर मागचें हो उद्देश आज आमचो आनी त्या देखून आयचो हो नियाळ प्रायवंता विशयंत पवित्र पुस्तकाच्या आदाराचेर पवित्र पुस्तकांत आमकां थोडी मलगडी जोडी मेळटात आब्राम आनी सारा अपुर्बायचें जोडें जायते अध्याय हांच्या जिवना विशीं आमी आयकत हांव ह्या जाकोब आनी ताचे पूत बारा जाकोब आवय विशीं सांगनात पूण जाकोब हो मलगडो व्यक्ती कशें पूत एकामेकां लडाय करता आसतना ह्या कुटुंबाक सांबाळूंक थिंगून दवरूंक तो पेसाडता नवे तेस्तामेदांत आमकां मेळटात जोडी झाकारी आनी एलिझाबेथ जुवांव बाप्तिस्ताची आवय आनी बापय प्रायवंतां ती ह्या सिमियांव आनी आन्ना ही प्रवादी ही सर्व जोडी पवित्र पुस्तकांत आमकां आयकूंक मेळटात थंयचे थावन आमी लिसावन शिकच्या खातीर पवित्र पुस्तकाच्या पानांत ह्या जोड्यांचें आदर्श आमकां मेळटा पवित्र पुस्तकाच्या भायर इगर्ज मातेन आनी एक जोडें वेंचलां जें अंकुर सायबिणीची आवय आनी बापय सां जोकीम आनी सां आन्ना पवित्र पुस्तका विशीं थंय आमची झळक कितेंच ना तरी इगर्ज माता संप्रदाया प्रमाणे ह्या जोड्याचें आदर्श घेवन मलगड्यां खातीर प्रायवंता खातीर आमी मागजय तांकां मानान आनी मोगान लेखी जय म्हणून
इगज माता आमकां उलो दिता. तर मलकडे विशयंत प्रायंता विशयंत आमी आज नियाळ करतना थोडे विशय आमच्या मतींत आमी धरया. मनुष्य जिवितांत चार हंत आसात ते आमी जाणा. बाळपण चायल्डहूड, तरणाटपण यूथ, मानायपण एडल्टहूड आनी मातारपण. कोणाक हें सुकलेलें आसा की बाळपणांतूच 70 वर्सां जायना, 70 वर्सां जाल्लें कोडलें मातारपणान आयलेंच. पूण जायते पावटी बाळपण आनी तरणाटपण मानायपण आसता आसतना मातारपणाक हलकून जियेव जें आसता. पूण आमी न्हय हांव एक दीस आमी जाणटे जाताले, हांव मातरे जातले म्हणून पिकी कोली जडटा आसतना तरणी कोली आसताली काय न्हय. जायते पावटी जाता अशें. त्या देखून आमी बाळपणांत आसल्यान, भुरग्यांपणांत आसल्यान, द चायल्डहूड डेज, तरणाटपण आनी मानायपण आसतना आमकांय मातारपणाचे दीस येतले. कित्याक लांबावक देवाचंदशी एक बेसांव म्हणटा पवित्र पुस्तक. आनी हें आमी समजलें तर किर्तनकार म्हणटा आमचे दीस मेजूंक आमकां शिकय सोमया, तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. आमचे दीस मेजूंक आमकां शिकय सोमया, तेन्ना आमच्या मतीक न्हय आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. हीं किर्तनकाराचीं उतरां. भोवन आनी भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत प्रायवंता विशयांत मालगड्या विशयांत कितें सांगलां थोडीं वाक्यां हांव तुमच्या मुखार हांव दवरतां. मोयसेच्या नियमशास्त्रांत सुरवेचीं 5 पुस्तकां मोयसेचें नियमशास्त्र. आनी ह्या नियमशास्त्राच्या पुस्तकां पैकी लेवीशास्त्र, बूक ऑफ लेविटिकस, भोव प्रामुख्य बूक तांचें नियमशास्त्र. आनी ह्या नियमशास्त्रांत 19व्या अध्यायांत वळ 32 19:32 सांगता, प्रायवंता मुखार उठोवन उबी रावा आनी मातारे प्रायक मान दिया, अशें तुमी सर्वेस्पराक भियोन चला, हांव तो सर्वेस्पर. मोयसेच्या नियमान म्हण ते हिब्रू संस्कृतीच ही एक रूल आनी रेग्र मोयसे तावन तांकां आयकूंक मेळटा, प्रायवंता मुखार उठोवन उबी रावा. सिरकाच्या ग्रंथांत 25व्या अध्यायांत आमी आयकता, भरपूर अनभोगू मातऱ्यांचो मुकूट, सर्वेस्पराची भिरांत तांची महिमा. भरपूर अनभोगू मातऱ्यांचो मुकूट, मातऱ्यांचो मुकूट दुसरें कांय ना, बोळ ना, सकत ना, तरी अनभोग तांचो मुकूट, सर्वेस्पराची भिरांत तांची महिमा. कित्याक सर्वेस्पराच्या वाटेन फाटल्या वर्सांनी ते चलोवन येवन आतां तांची महिमा दितलींच सर्वेस्पराची भिरांत. आयचें पयलें वासाप आमी सिरकाच्या ग्रंथांतावन आयकलें. सिरकाचे ग्रंथ चड उणें जेजू जल्मोवच्या 150 वर्सां पयलें बरयल्लें पुस्तक. हें सिरकाचें ग्रंथ प्रोटेस्टंटाच्या बायबलांत ना, हो बूक प्रोटेस्टंटाच्या बायबलांत ना, हो ग्रीक भाशेन बरयल्लो जाल्यार ते मानून घेनात. पूण आमी कातोलीक हो सिरकाचो ग्रंथ आमच्या वाचपांनी वाचतांव आनी भोव अपुर्बायची शिकवण, साल्त्या जिवितांक जाय जाल्ली शिकवण ह्या सिरकाच्या ग्रंथांत विविध विशयांचेर आमकां आयकूंक मेळटा. त्या विशयाचेर प्रमुख जावन प्रायवंता विशयांत जायतें सांगलां ह्या पुस्तकांत, जें आमी प्रत्येक रितीन आयच्या पयल्या वाचपांत आयकल्लें. पयल्यान पयलें मलगड्यांक आमी मान दिजय म्हणटा सिरकाचें पुस्तक ह्या उतरांनी. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचें पारीकपण दिता, जो आपले आवयक मान दिता तो दिर्वे जमयल्ल्या मनशा बरें. कितलीं गोंड उतरां हीं. आपल्या बापायक मान दिवचो, आपल्या पातखांचें पारीकपण दिता. जायते पण आमी पाताक केलां आनी हांवें अशें करून जो आसलें म्हणून आमकां दूख भोगता. देवाचें उतर म्हणटा,
जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकाचें परीकपण दिता. तर कोणाक आपल्या पातकाचें परीकपण जाय तर आवय बापायक मान दिव्या. आनी कोणाक धन दिर्वे आपणायचें म्हूण मन आसा आवयक मान दिव्या. हें पयलें चिंताप सिराकाच्या ग्रंथांत जें आमी आयकत हांव मान दी जाय आवय बापायक. दुसरें आवय आनी बापायक मालगड्यांक प्रत्येक रितीन तांचे आशिर्वाद आमी मागचे शिराप न्हय. बापायचे आशिर्वाद भुरग्यांचें घर थीर करता. आवयचो शिराप तांची बुन्याद हुमटून काडटा. आमकां कोणाकय नाका आवय बापायचो शिराप. बागर आमकां जाय आवय बापायचे आशिर्वाद. आमी हरी एकली जी हांगा काजार जाल्यांत या हांव पाद्रप जालां. आमचो हो सक्रामेंत घेवच्या पयलें मागलें न्ही तुमी बेसांव आवय बापयता हांव उडासाडयां तो दीस. कित्याक तुमी मागल्लें आवय बापयता? हांव हें उड दिवचे पयलें म्हज्या बाबा कडेन आनी मांय कडेन हांवें बेसांव मागिल्लें. कित्याक हें बेसांव? न्ही हांव येजक जाल्या उपरांत महिमा करतलो म्हणून न्हू. बगार तुमच्या बेसांवान हांव फुडें सरतलो. मलगडाच्या बेसांवान म्हजें काजरी जिवीत हांव नंदन करूंक शकतलें म्हणून रेस्पेरा दिसा तुमी बेसांव मागतात. जर तांचे तावन तुमी शिराप घेतात तर म्हणटा पवित्र पुस्तक तुमची बुन्याद हुमटून काडटा. आमी हांगासर गमन दिवचें भोव गरजेचें. तिसरें आवय बापायक दूख दिनाका म्हणटा सिराकाचें पुस्तक जें आमी पयले वचपांत आयकल्लें. तुज्या बापायचें उतर प्रायेक तसो सांबाळ कर. तो वाचता पर्यंत ताका दूख दिनाका. ताचें गिन्यान अस्कत जाल्यारय सुस्मिकायेन ताका समजून घे. तुजी भलायकी तुका भलायकी आनी घटाय आसा म्हणून ताची बेपरवा करिनाका. तुज्या कश्टांच्या दिसा देव तुजो उडास काडटलो. आमच्या जिवितांत सकाळीक म्हणलें चिंताप घे. तुज्या बापायचो उतर प्रायर सांबाळ कर. तो वाचता पर्यंत ताका दूख दिनाका. जायते पावटी आमी पळयता आमच्या समाजांत आवय बापायच्या दोळ्यांत हांव दुखां काडचीं, दुखां काडोवचीं. कित्याक जावंक परो घरांत किरी किरी पिरी पिरी तांचे आसतात. जर एका मालगड्यांनी किरी किरी आनी पिरी पिरी करना जाल्यार मागीर कोणें करचें? जायते पावटी आमी म्हणटा न्हय एका बायलेन काले गेलें किरी तुका आलें व्हडली माय बरी किरी किरी करताय पिरी पिरी करताय व्हडली माय बरी. तर व्हडली मायनान किरी किरी आनी पिरी पिरी करचेत. तें करना जाल्यार ती व्हडली माय न्हय. पूण तांचें गिन्यान अस्कत जाल्यार सुस्नेकायेन ताका समजून घे म्हणटा पवित्र पुस्तक. तुका बोलायकी आसा आनी तुका घटाय आसा म्हूण ताची बेपरवा करिनाका. तुज्या कश्टांच्या दिसा कोण उडास काडटा? ती मरोन गेल्यांत. पूण सर्वेस पर तुजो उडास काडटलो. कितलें बुजवणेचें उतर आमकां दिता पवित्र पुस्तक. आनी चवथें तांचें उतर आयक. आठवो अध्याय सिराकाच्या पुस्तकांत नवी ओळ. म्हातारांच्या उतराचो तिरस्कार करनाका. कित्याक ते आपल्या आवय बापायचें शिकल्यात. तुवें कशें समजूंक जाय आनी फावो त्या वेळार कशी जाप दिवंक जाय म्हूण तांचे कडचें तूं शिकतलोय. तुज्या आवय बापायचें उतार कित्याक आयक? तांणी तांच्या आवय बापायचें उतार आयकलां. त्या देखून तूं तुज्या आवय बापायचें उतार आयक आनी फावो त्या वेळार कशी जाप दिवंक जाय, कितें करी जाय तें तुमकां कळटलें, तें तुमी शिकतल्यात. तर म्हगोच्या भोवन आनी भयणीनो, थोडीं पवित्र पुस्तकांतलीं वाक्यां आमी आज आयकलीं आमच्या नियाळा खातीर. तर आमचो तरणाट्याचो माने आमी धाकटुल्यांनी मलगड्यांचो आसतय कसलो मनोभाव आमी दाखय जाय? एक दोन वाक्यां मात्र. पयल्या सुवातेर आमी समजूंक जाय मलगडी आमच्या कुटुंबांत आसची देणी. प्रस्तुत पाप साहेब म्हणटा पापा फ्रांसीस, ओल्ड पीपल आर पर्ल्स इन द फॅमिली. आमच्या कुटुंबांत आसची मोतयां. जर आमच्या कुटुंबांत मोतयां आसात तीं कितें आमी उडोवंक जाय?
हमें आयकला जायते पोटी काजार सैरी करता पैले विचार कहीं मलगड़ी नानमोंगरा मन वास भी जोड़े पोटी कस जता पुण मलगड़क हाँ पैस दौर या अनेक भाई उड़या मन संगना या घर भर दौर मन संगना पुण मलगड़ो मान मलगड़क दिवक जाईस ती दे कुटुंबा तुन मलगड़क आस्त अशी वडली घर ती मलगड़ी मन समझन घे भोव गरजे हो मनोभव आमी आशा करूंक जाए क्या आधुनिक काळार मलगड़क पैस कर न घव बैल भुग्यानी संगा जी आर सर कर करे पैस जाए समझता चिंत आसा पुण जायते पोटी कष्ट समस्ये त्या घव बैले मदे आसतना एक तिसरो व्यक्ति जर मलगड़ो व्यक्ति घर आसा तो खंडित जान जायते समस्ये थर उणे जता मुझे कहीं सुदुभव ना दुसरे ती जन आसा भवार्थ रक्षक आ शिक्षक ती आमक भवार्थ शिकयत पया मोइजेन देवा लगी विचारले तुझे नाव कि पोरण्या तेस्तामेदान निर्गमन करता तुझे नाव कि तू को देव मुटास्ताना देवान कि जाप दिली हाँ देव आब्रामसो जाकोबसो आनी इजाकासो हाँ मलगड्यांसो देव क्या मलगड्यांसो देव आमी त्या देवाक आराधन करता तर आमी ल्हान भुरगीं आसतास्ताना या वाडटास्ताना नव्या देवाक या नव्या जेजूक भेटोंक ना तो देव तो जेजू आमकां मलगड्यांनी शिकयल्लो जायते आमच्या धाकटुल्या भुरग्यांक दोतोन येना कित्याक दोतोन येना साबार वर्सां आदीं हांव एका फिरग जयंत विघार जावन आसलो आनी हांवें थोडे पटी भुरग्यांक उबी दोतोन आड दोतोन पुरो इसारचें आसलें आनी हांवें पळयलें कोणा भुरग्यांक खंयच्या भुरग्यांक दोतोन समा येता पळय तांच्या घरां मलगडी आसात खंयच्या भुरग्यांक दोतोन येना पळय तीं ट्युशनाक मात्र येतात हें सत मोगाच्या भावना आनी भयणीनो जें हांव विघार आसतना समजलें कित्याक घरा वेळ आसोन इल्ली पावट आसोन भावार्थ शिकयतात आवय आनी बापाय आज भावार्थाची बुन्याद कुटुंबांत उणी जाल्या कित्याक ती भावार्थ शिकोवची मनशां माचवाल्यांत गेल्यांत त्या देखून ती जावन आसात आमच्या भावार्थाची शिक्षक आनी रक्षक जिवीत असो अनभोग आमकां शिकोवंक जाय मलगड्यांनी ती आमकां जिवीत असो अनभोग शिकोवची मेस्त्री आनी मेस्त्रीण मलगड्याचो अनभोग आमी पवित्र पुस्तकाचें वाक्य आयकलें अनभोग तांचो मुकूट आनी तो अनभोग आमकां आमी जोण घेसाय पळय ह्या मलगड्यांत हांव जायते पटी अनभोग कांय पिडा येताना पोटान दुख येता आसतना मलगड्या लागले कितें विचारलां ती धाकट्या लागीं वच म्हणटात गे ना आलें का मीट का आनी तो कसाय वो कसाय पळय गी भलायकी बरी तो कसाय पिये जाल्यार बरी उरता धाकटेर लागीं वच पयशाची पॉकेट तकाली जाता तितलें मात्र भलायकी तशीच ते पाड उरता म्हणजे पिडेंत आसतास्ताना मलगड्यान दिल्लें तें वखद तांचो अनभोग तो ह्या आमच्या सालत्या जिवितांत कितें करूंक जाय तांच्या लागीं विचारता आसतना तांचे अनुभवात हांव सांगतात एक स्त्री बाळां जाताना समेत मलगड्याचें उतर जायती स्त्रियो आयकतात कित्याक तांचो अनुभव ती वांटून घेतात तर असलो मनोभाव आमचो धाकटुल्याचो मलगड्यांतय आसो जाय आनी एका वटेन प्रायवंतांनी हांगासर जायतीं प्रायवंतां दिसतात म्हाका 60, 70, 80 वर्सां आसलीं आसात सदी खंडीत तांणी तांचें जिवीत कशें सारचें मोगाच्या मलगड्यांनो हो वेळ अतृप्ती बोगसो न्हय पाटलें चिंतून कुरगोवचो न्हय सुने कडेन लडाई करून पुत्या कडेन वेगळो सर जरोवन दिसरचेंय न्हय भगार संतोशान आनी मोगाचे जियोचे दीस कातीर मिरयो पडल्यो तरी काळजांत मिरयो पडूं नजो कातीर मिरयो पडटात पूण काळजांत मिरयो पडूं नजो त्या देखून मलगड्यांनी तुमी कितें करूंक जाय पवित्र पुस्तकाच्या उतराच्या आदारार पयलें उतर प्रायचे दीस जावन आसात दिन वाचण्याचे दीस धन्या देवाक अर्घां दिवचे दीस सोम्या तुवें म्हाका इतलीं वर्सां फावो केलीं तुका जावं अर्घां दिन वाचणे अर्घां पटोवन जियोवचे दीस
दुसरें वास्तवीक स्थिती ओपून घेवची, देवाची कशी समजून घेवची, जावं पुरो म्हाका पिडा आसा, म्हाका डायबिटीस आसा, म्हजे हात पांय दुखतात, चड चड दुखी सुरू जाल्यात, तुजे कश्ट जेजूच्या कश्टांक मेळोवचे. तिसरें मागण्यान तुजो वेळ करचो असो, तुजे खातीर मागचें, तुज्या भुरग्यां खातीर मागचें, तुज्या नात्रां खातीर मागचें. जायती मलगणी आमच्या कोंकणी कथोलीक कुटुंबांनी हांव पळयतां कोंताच्यो मुण्यो झरोवंत आसात. म्हजी सावय हांव घरा गेल्ल्या वेळार किदाळे हांव पळयतां कोंत झरोवंत आसता. मागीर कोणा खातीर मागता, आतां तुज्या खातीर मागतां पोता, भुरग्यां खातीर मागतां, कितलो संतोश. म्हजे खातीर म्हज्या आवयन एक कण तेच पेडोवचो, ताचे वरणी वर्त येईन हांव एका आवय तावन मलगडे तावन कितें जाय. मागण्यान वेर करचो असो मलगड्यांनी कुटुंबा खातीर नात्रां खातीर. आनी हो वेळ सुशेग घेवचो वेळ येयी, जायते वावर केला तुमी पाटल्यांत, जायते दिलां तुमच्या भुरग्यांक, आतां सुशेग घेवचो. कांय इल्ली टी व्ही आसल्यार टी व्ही पळोवची, धाकटे नात्रां सांगता इल्लीं कार्टूनां पळोवचीं, कार्टूनां पळया, ताचे उपरांत इल्लें रिलॅक्स करचें. आनी निमाणे तुमची जाणवाय आनी अनभोग हेरां सांगी वांटून घेवचो. तुजो पूत ना म्हणटा जावंक पुरो या सुनेक हो अनभोग नाका म्हणटा जावंक पुरो, पूण तुजो अनभोग तूं दी. तुका तुवें अनभोग जडलाय, तूं तुज्या भुरग्यांक आनी तुज्या नात्रांक दी. खंडीत देव तुजेर दराळ आशिर्वादांक घालतलो. भावन आनी भयणीनो, आज आमी हो मलगड्याचो दीस संभ्रमच्या वखदां सर्व आमच्या मलगड्या पासून कुटुंबांत आसल्या मलगड्या पासून मागया. तांच्या कश्टांच्या वेळार, तांच्या असतकायेच्या वेळार, तांच्या पिडे वेळार सर्वेस्पर जिजू बळोक तांकां आदार दिवं, आनी आमचें बळ, आमची सहाय, आमचो सहकार तांच्या सांगता सदांच आसूं. आनी जिजू बळोक खंडीत आमच्या मलगड्यांक आनी आमच्या कुटुंबाक धाराळ आशिर्वादांनी बरोवन दी. आमेन. तुझे तये कुटून राहू जीवित सोडचा, सोडलेले जीवित सेवेन वाटून घेवचा. बरोवं तथा तितले परत घेवचा, गीत रामचे जिने तुवेस दिले ते देणे. उठ्या वायना सुवे उक्ताये भेटुने, गीत रामचे जिने तुवेस दिले ते देणे. उठ्या वायना सुवे उक्ताये भेटुने. म्हज्या भाव भयणीनो, आमी भेटोवचे हे बलिदान सर पदवेदरा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमचे ना की अपवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा सोम्या जेजून आपल्या कष्टा मरणाची काळस सगळ्या धर्मता भितर भगवान जप गोवाक पयली पियोंक दिली. त्याच सोम्यान आमच्या खातीर घेतिल्ल्या रक्षक स्थान असो उडास काडून हें पवित्र बलिदान आमी तुका समर्पित हांव. ताचे वरवीं सगळीं आमचीं पातकां दोन काड आनी तुज्या पुताच्या कश्टांनी वांटो घेवंक आमकां बळ दी. हें आमी मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदर आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळ आनी सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदचे बुन्यादीचेर तीर आनी गट बांदून दवरलाय. देखून आतां विश्वासान आनी वडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता हांव आनी सर्गींच्या दळपरा सांगा ती संतोशान तुजी स्तुती गायता हांव. पवित्र
darbara su servis potu, sir ani sonsar parla pachavai bavan, hun sirgi tuka chai chai, servis prache na vieta taka chai, hun sirgi tuka chai chai. बापा करोस तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागतांव जावं ती आमकां आमच्या समी जेजू क्रिस्तची कूडू आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दीर वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बावर तसो गुड परगटूया सुमीचे सुमेलो सुमीचे सुमेलो सुमीचे सुजीवन साला ओ बावर तसो गुड आमी परगटा बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता हांव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता हांव आनी जेजूची कुडन रग सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता हांव सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पोवी सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवनपण असो भरवसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मोळपळ येवंक फावो कर आमा समेस्तांची दाय कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मोरये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुजेतीचो पती भाग्यवंत जाकोब आनी सर्व धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बराबर सश्टाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पोणान सर्प दुवेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून आमकां मागूंक शिकयलां तें मागणें सांगता भक्तीपणान म्हणया आमच्या बापा तुजे नांव पवित्र जा तुजे रास अमकाये तुजी खुशी सरकार जाता श्री संवसारान आसा आमचो दीस परतो ग्रास आसमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताळलेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवो शनत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आखादांतले वाटय कित्याक रास वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय सोमया पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता ही ससनाच्या ससनाक आमेन सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसो तुमचे एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पटोवया
देवाचे श्री येशूचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्री येशूचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्री येशूचे पाप करतले आमका शांती दी कुमगराच्या सक्रामेंता मुखांतर जेजू आमच्या काळजांत येता ताका स्विकार करूंक आमकां समयाय ती करया समय जेजू क्रिस्ता जिवे देवाच्या पुता बापाचे खुशे प्रमाणे आनी पळयतात म्हज्या सहकारान तुज्या मरणावर संवसारांत तुवें जिवीत दिलें हे तुजे भोव पवित्र कुडी आनी रक्त वरवीं सगळें आमच्या खोटेपणांतल्यान आनी सरवायटांतल्यान आमकां निवार सदांच तुज्या आज्ञा पळोवंक आमकां आदार दी आनी तुजे सरशेल्या वेगळें सरूंक आमकां केदीच निर्मी नाका आबळे जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती हे शेळीच्या जेवणांत भाग घेवची आमी सुमेस्त सुभागी क्रिस्तची कुडण रगत आमकां सासणाच्या जिवीताक पावूं Ikal santo bolyan
जेजू आमच्या काळजांत आयला, इगडीभर मावून रव्या, काळजांत आयल्या जेजूक दिनवास आनी अर्घां दिवया, तसो उपकार आमी बावडया. जेजू आमकां जाय हर एका घडये. ल्हानपणार तावन आमचे म्हातारपणाचे दीस येता पर्यंत, जल्मा तावन फोंडा पर्यंत ताची स्तुती करता हांव, ताचें भजन करता हांव. आनी जेजू तूं आमच्या सांगाता राव जेजू, आमच्या सांगता तूं जाय जेजू म्हण आमी उसारता हांव. हो सोमसो मनोभाव हीं सामचीं भगणां आतां गीता रुपार गाव्या. जेजू तूं जाय. देवा आमच्या बापा, तुवें दिल्ल्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं आमचें काळजां आमच्या समयाच्या मोगान पेटय. तुज्या धर्माची परब संभ्रमण ह्या दीन वर्षाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला. भाग्यवान जागोवा भशेन ह्या संवसारांत जेजूच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आनी ताच्या कश्टाच्या कालसिंतलें पियोंक आमकां फावो कर, हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसो, सर्पोद्वेदार देव बाप पुत्र आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वसून येयात क्रिस्तच्या मोगान तुमकां धाडटा. प्रागाच्या बाळका जेजूचें नवें सांगता म्हणया. मनशांच्या भुरग्या सांगता रावसो म्हजो संतोश म्हणटा. जेजू मनशांचो इस जावची येयलो सर्तरांच्या गिरसांनी तो मनशां पावलो. पिडा गोड कन्न जेजू वयस म्हणलें नांव ताका पावो जालें. नेणाऱ्यां शिकयल्लो जेजू मिस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशां तांच्या सर गिरसांनी तो पावता. प्रागसो जेजू पळोवप म्हणटा कितलो सर्त म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमची तेसावां आमच्यो गरजो जेजू बाळकाच्या पांयतळा दवरया. प्रत्येक रितीन आमच्या कुटुंबांतल्या मालगड्यां पासून प्रायवंदा पासून प्रत्येक जावन आमच्या आवय बापाय पासून ती अंतरल्यांतर सासणाचो
संस्थे सुख सर्वेस पर तक फावो करूँ ये जाऊँ दी हमें मागणें प्रार्थुया ये भगवान जिस बालका तुझे सर पदवे अजय पितराव डापे के लिए आस्ता अने तुझो हाथ वैसा उन दियों को कलल आस्ता तो का पाटी ने उल मरतले सकडांग दे एन आए अने तुझा वैसा वने भर आमेन हम चे बापा सरगीन चा तुझे नाम पवे जाऊं तुझे राजम कयो तुझे कुछ सरगर जता तुझे संसारान जाओ हम सो दिस पर तो ग्रास अजम कांदी अने हम यम चेर सुकले अंग बक्षिता तुझे हम ची पात काम बगोस अने हम कांतार लेन पड़ो दिना का पुन वाइट अंतले हम कानिवार अने देव सपुत्र मरी सलो अने हम चे मदे इंची एलो नमान बरे कृत पे मरले सब तुझे संगता स्टैप दे तू सुदेव सुदेव फॉर यू स्टिंजिस भगवंती मरी ये देवा चे माये हम पपियां का तीर विनाती कर आतानी हम चे अमर नचे कले आमेन या बगले चे मना अने देव सपुत्र मरी सलो अने देव सपुत्र मरी सलो अने देव सपुत्र मरी सलो अने देवा सोपूत मनीसलो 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 अने देवा सोपुत्र मनीसलो महिमा बप्पा कने पुत्रा कने पवित्रत्म्याग जशादी तो सोता निस्दान सर्वता आमेन जिस बलका हम चेर बैसांगाल न्याय कम चे मागणे महिमा बप्पा कने पुत्रा कने पवित्रत्म्याग जशादी तो सोता निस्दान सर्वता आमेन जिस बलका हम चेर बैसांगाल न्याय कम चे मागणे महिमा बप्पा कने पुत्रा कने पवित्रत्म्याग जशादी तो सोता निस्दान सर्वता आमेन जिस बड़का हम चेर बिसाम घाल अने आई कम चे मागणे जिस बड़का मागणे ये जे पंचा जिस बड़का हम चे बेजार काल संचे ये का कुर्ती चे दीस काल मुड़ तुझे मुकार से पुड़ान हम मागता जितले बिर मतिन बिर लहम वाल कालीस हम चे मागणे स्वीकार सुंदी अने इतले त्रिगान माग ची कुर्पाम काल दियुंदी काल हम चे वेले सर कष्ट ने निरास पोन तुझे कुमोक अने बुजवणाम कांधाड़ बापा अने पवित्रत्म्या संगता अमित कावर नुचा सदान सर्वता आमेन मौन पुणी जिजु बड़का अर्गंदी भ्या अर्गम प्रार्थन संगत मुनिया ये बो उदार बड़ो जिसु तुझे मकार में सर पड़ता तुम्हें हम कांदा के लाए दवड़ो करगति हम चेर का बड़ो में आया तुझे का कुलतिया में वर नितेलो तू जाऊन सायम सो दे रसनारने संभालना हम ची सगली पाते ने तुझे रामी दवरता तुझे आज पचाय माची मरी पात तुझे भक्त सगलाने विस्तारों दी सर लोग तुझा बाल पनाक मान दियों दी अने तुझे खड़ा नतले दैविक मजद सोड़ों दी सर सुती अने महिमा जाऊं तो का बल का जिजु आमेन सुमी जिजु क्रिस्त तुमचे समय रावो तुमचे संरक्षण करो तुमचे भीतर तो रावो तुमका सांभाळो तुमचे मुखल्यान तो रावो तुमका वाट वरो तुमच्या पटल्यान तो रवो तुमकां राखो तुमचे वयर तो रवो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवयतात ना सवें जिये ताणें राज करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन सांगा एक सुरपोना
आपार मनताउस का मुकार पुत्रासु वे ओंकार शिवादी आता भगवन कुरसे चे कुरवे निवराम काम चदेवा हम चदिस मनते बापाचे पुताचे अनि पवित्रत मेचनवे आमेन.